like, subscribe and get notified. The birthday of Lord Ganesh, Ganesh Jayanti or Vinayak Chaturthi was celebrated across Goa on Saturday with great love and devotion. As per Hindu calendar, it is observed on Shukla Chaturthi during Magha lunar month and currently coincides with January and February months in Gregorian calendar. Ganesha Jayanti during Magha month is mainly observed in coastal Konkan and Goa. Here are the glimpses of the celebrations held at Shri Pimpaleshwar Siddhivinayak Devasthan in Altino, Panjim. आईज मागी गणेश जयंती म्हणजेच विनायक चतुर्थी आईज तर आजच्या दिसा ह्या गणपतीचो म्हणटात तो जन्म जालो पार्वतीच्या मळापासून आणि आईज शिवशंकरान ताका मुख लायले तो आईचो दीस ताका म्हणटा विनायक चतुर्थी आईज मागी गणेश जयंती जन्मोत्सव आईज हांगासर सकाळी अभिषेक दनपारां पाळणो सांजची पालखी मागीर फाल्यां अभिषेक सकाळी दनपाराचेर सत्यानारायण पुजा फाल्यांची आनी मागीर श्रीची पावणी आनी हांगा पावणी जातली असो आयचो आनी फाल्यांचो कार्यक्रम आयज पाळणो जाल्या उपरांत आरती जातली मागीर तीर्थप्रसाद आनी मागीर महाप्रसाद सुरू जातलो तर हांगासर खुबशीं वर्सां जालीं हांगासर आज आमचो वर्धापन दीस आणि गणेश जयंती असो दोनूय वांगडाच आमचो प्रोग्राम विधी आणि हांगासर म्हणटात तशें समज आल्तींचे ग्रामस्थ आणि हांगासरले सगळे भावीक हांगासर येता दर्शन घेता आणि म्हणटा मोठ्या संख्येन हांगासर उपस्थित जावन ह्यो कार्यक्रम पार पडटा तर सगळ्यांक गणपतीच्या पिंपळेश्वर सिद्धिविनायक गणपतीच्या आशिर्वादान सगळ्यांक बरें आयुश्य आनी आरोग्य लाभचें सगळ्यांच्यो मनोकामना परिपूर्ण जावची अशेंच गणपती कडेन मागता